आम्ही जर सगळ्यांनी बरे भशेन जर काम केलें, आम्ही जेन्ना ताचे जर पांय उरनासतना आम्ही जर काम करताना जर मुद्दामून ती निश्ठा दवरली जाल्यार मध्य मतदारसंघात सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचें कमळ केन्ना फुलतलें हें देव मागचें. राजकीय मळाचेर काही निर्णय आसतात ते आमकांय मान्य करचे पडटात. ती तुजो धर्म आसता तोय करता. पण प्रत्येक पक्ष जसो आपलो पक्ष वाडयता, आपल्या पक्षाचे मेंबर जावन आपल्या पक्षाचे आमदार जावन आपल्या पक्षाची ध्येय धोरणां सामान्य लोकांकडे पावोवपाचो प्रयत्न करतात. त्या हातूंतल्यान भारतीय जनता पार्टी आनी म्हणून मुद्दामून एक निमित्त हांव सांगतना 4 गजाली हांव सांगल्यो तुमी लक्षांत दवरल्यो की कित्याक भारतीय जनता पार्टी. हांव भारतीय जनता पार्टीचो आमदार कित्याक, हांव भारतीय जनता पार्टीकूच कित्याक चिंतून रावता. कितलीय प्रलोभन आसतली किंवा आनी कितें आसतलें जाल्यार आपूण कित्याक भारतीय जनता पार्टी ही हातूंत भितर घेवन भोंवता ताका कारण आसा. ह्या 39 मतदारसंघात भोंवतना सगळे कडेन एक हांवें आडवलें की अध्यक्ष हें जाल्यार भितर लोकांचो लोक आसा तातूंत भितर लोक येता ते भोवं येतात कोण फुलां उडयतात आनी फुलां उडयल्या नंतर आमी भितर येतात. आमी सगळे तशे भायर आयले आमी हांगा आयले विनायक तेंडुलकर नरेंद्र आमी मनोहर आर्वेकर आयले दिवळी पेटयली आनी दिवळी पेटयली आनी आमी काय केलें त्या फुटबॉल करून फुलां घातली आनी वयर जुने कार्यकर्त्यांक खबर आसता. पण नवीन कार्यकर्ते तुमी जे पळयतात तांकांय दिसता की हे येतात खरें आनी हे पांय पडटात. कोणाक पांय पडटात आमी कित्याक